शेनवारा राती कडेन बिचोलीच्या मुस्लिम वाड्यार दुकानांक उजो लागून दुकानांतल्या वस्तूंचो गोबर जालो। सुमार 4.5 ते 5 लाखाचें लुकसाण जालां असो अदमास दुकानाच्या मालकान सांगले। उजो शॉर्ट सर्किटाक लागून जाला आसूं येता असो अदमास उक्तायला। रातच्या सुमार 11:15 वरांचेर कांय थळाव्या तरणाट्यांक दुकानांतल्यान धुंवर भायर सरता अशें दिसलें आनी तांणी रोखडेच मालक अब्दुल समदाक फोनाचेर म्हायती दिली। लागीं धुवपाचें केंद्र आशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी थंयच्यान उदक हाडून उजो पालोवपाचो यत्न केलो। उजो पालोवपी दळ थंय पावतकच दुकान पुरायपणान उज्यान व्यापून गेल्लें। आमी एक्चुअली मस्जिदीन आशिल्ले, आमचे मातशें मस्जिद धुताले, सो तेच्या मागीर हांव घरा वचपाक लागून भायर सरलो हांगा। जाल्यार आमचे हे जे भुरगे हांगा उबे आसले, बेश्टेच उबे आसले, सो तांकां उजो लागलो सारको, धुंवर येवंक लागलो, वयल्यान धुंवर दिसूंक लागलो। सो ताका लागून हांव येताना म्हाका तेंच्यांनी हात दाखयलो, म्हणजे हांगा उजो लागला असो दिसता म्हणून। लागीं वचून पळयता जाल्यार शटराचे सगळो तापलेले आसले। ते 4 व्हिलर एक दवरलेली आसली, आमकां थंय उदीक मारूंक सुद्दां मेळना। तरी आमी कितें केलें, हांगा सायडीकूच वॉशिंग सेंटर आसा, थंयच्यान उदीक घेतलें। ती उदीक घेवन वचून कशें तरी भितरल्यान मारलें। सो ओनर जो आशिल्लो ताका फोन लायलो, तो फोन उखलिना जालो, न्हिदलेलो मे बी आसलो। मागीर ताणें फोन उखल्लो, येयलो तो, येयसर मातसो लेट जालो। येयल्या उपरांत ताणें शटर बी ओपन करून दिलो आमकां। मागीर आमी थंयच्यान जाता तितलें उदीक गावता तितलें पाणी नळांसून भरून, पायपानून भरून हाडून मारून पालयलो कसो तरी। आनी तेजे एक 5-10 मिनटांचे मागीर फायर ब्रिगेड पावली हांगा। ते मागीर आमी पालयले, चडसो उजो आमी पालयलो। ते मागीर सगळे जाणां जमा जाले हांगा आनी अशें हें जालें हांगा। कितलो टायम जाल्लो आसतो तुमी जेन्ना हे पावले? ऑलमोस्ट एक वर जाला, एक वर जालो। 11च्या उपरांत उजो पयलींच लागलेलो दिसता। तो स्लो तो वाडत गेलो आनी तो कळोंक ना, कळलो तो धुंवर सगळो वयर असो हें जालो मरे। तो भुरगे भियार येता पळोवन धुंवर खंयच्यान आमी आसलेले आमी सद्दां हांगा बसता, सो आमी सद्दां बसपाची वाट, सो आमी बसलेले आनी एवरीडे मातशें कोण उजो गार्बेज बी जलयता अशें आजून आमी बसलेले। पूण सेकंडली पळोवपाक गेले तेन्ना ती भितर स्मोक खूब वाडलो, आयरीचो वास येवपाक लागलो। इवन दो भितर उजो आनी 4 व्हिलर ती एकदम शेटा कडेन पार्क केल्ली, सो काडपाकूच जावो नासलो। वयल्यान वॉटर टँक पळोवली नासलो, कितें करपाचें। मागीर सगळ्यांनी धुकल्ले, गांवचे लोक गेले, आमचे तारीख आसलो, सुफियान बियान सगळे आमचे वांगडा आसले। मागीर ते राजू पावलो, सगळ्यांनी वेवस्थीत काडले आनी अशी दुर्दैव घटना परत जावपाक जायना। सो सगळे गिरीश काढून आपली तेंच्यांनी दखल घेवची की सगळे गाडयो तेकोन लावचे न्हय, स्पेस दवरपाचो। कितें अशी घटना केन्नाय जावंक शकता, कोणा कडेन जावची ना। तेजो एस्टिमेट जावन 4 ते 5 लाख रुपया लॉस जाल्लेले। सायडीक बी हांगा मोटरसायकलांची गॅरेज आसा, एक म्हाका 10 तरी मोटरसायकल आसा आनी पेट्रोल बी आहा। मातसो जर चड वेळ जर गेल्लो जाल्यार ते सगळे म्हाका दिसता ब्लास्ट जाताले धाम करून। ह्या उज्याक लागून सुमार 4.5 ते 5 लाखाचें लुकसाण जालां असो अदमास आसा। ह्या दुकानांत एक लॅपटॉप, 2 कॉम्प्युटर, रेडियम, विनेल, ग्राफिक्स कामाक लागपी वेगवेगळे साहित्य आशिल्ली। उजो इतलो खर आशिल्लो की दुकाना भितरल्यो चडश्यो वस्तू पुरायपणान नश्ट जाल्यो। नगरसेवकान सरकारा कडेन मदत करपाक मागणी करतलो अशें मागलें। नगरसेवकान सरकारा कडेन मदत करपाक मागणी करतलो अशें सांगलें। आता जवळजवळ एक वर जालें हेका उजो लागलेलो। एक दुर्दैवी घटना कशी घडली, दुकान बंद आशिल्लें आनी भितर शॉर्ट सर्कीट, म्हाका दिसता चड करून डावट शॉर्ट सर्कीट, तितून ते सगळे तेजे जळून गेले। भितर लॅपटॉप आशिल्लो, तेजो कंप्युटर्स आशिल्ले 3, प्लेटींग मशीन 3 कितले तरी आसले तेजे, आनी हे जे प्लेटी, नंबर प्लेटी, ग्राफिक्स, टी शर्टांक सुद्दां तो हे करता, ते सगळे हांगा काम करताले। आनी हो अब्दुल समद जो आसा भुरगो आतांच मातसो वयर येतालो। बिजनस 5 वर्सां जालीं सेटअप करून, आतां सेटअप जाल्ले तेजे, आतां बरें हेजेर येवपाक लागून आनी आतां अशी दुर्दैवी घटना घडली की ताका बरें 4.5 ते 5 लाखाचो लुकसाणी जाल्ली आसा। फायर ब्रिगेड पावता मेरेन हांगा जळून सगळें खाक जाल्लें आशिल्लें। भुरग्यांनी बी खूब प्रयत्न केलो हे करपाक, पण हेजे नंबर प्लेटीचे कितें म्हणटा ताका ते प्लेट्स, रेडियम ते सगळे मेल्ट जाले। तेचे ते प्लास्टीक बी ताका आसता तेन्ना हे सगळे जळून गेले, कांयच उरूंक ना। वयल्यार सुद्दां जाता वचून फोटो काडून घातलेलो जाता। तरी चिंतता आतां आमचे सरकारा कडल्यान ताका कितें तरी मदत मेळची म्हणून। म्हणजे आमी आमदारा कडेन आमी रिक्वेस्ट केलेले कितें तरी ताका हेल्प सरकारा कडल्यान मेळून दिवची।